बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. पोमगच्या इश्टनो तुमकां समेस्तां कर्मेलीत याजकांचे नावे हांव फादर स्टीवन पेरेरा ह्या दिसाचो प्रणाम पठयता आनी कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज जानेवारी म्हयन्याची 13 तारीख, सद्या काळाच्या पयल्या हप्त्याचो पोइटियर्सचो सांहिलरी हाचो उडास आमी काडटा. तो एक धर्माध्यक्ष, बिस्प, तशेंच धर्मशास्त्री, पवित्र सभेचो धर्म पंडित. सुमार 315 इस्वेंत तो जल्म 368 इस्वेंत फ्रांसांत तो अंतर. आज आमच्या नियाळाक आपुरबायेची वाचपां आसात, वाचून समजूंक प्रयत्न करया. हांव आयचें पयलें वाचप आमच्या नियाळाक घेता. पत्रांतलें वाचप, अध्याय 2, वळी 14 ते 18 पर्यंत. भावो भयणीनो, सगळीं भुरगीं रक्तमासाच्या सैंबाची जावन आसता. जेजूय ह्या मनशा सैंबाचो वांटेली जालो. हाचे वरवीं मरणाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाक आपल्या मरणान ताणें पाडाव केलो. अशें मरणाचे भिरांतीन आपली सगळी जिणीभर गुलामपणान जियेतल्यांक सोडून दिली. देखून देवदूतांक आदार दिवंक म्हूण तो येवंक ना, तो आयिल्लो अब्रामाचे संततेच्यान आदार दिवंक. तशें जाल्ल्यान सगळ्यांत ताणें आपल्या भावां बरी जावची गरज पडली. बोगसाणें जोडचे खातीर देवाचे सेवेंत काकुळतिवंत आनी विश्वासी श्रेष्ठ याजक तो जावंक पावलो. ताणें सोंसिल्ल्या कश्टां वरवीं देवान ताका पयलेंच पार केलो. देखून आतां थंडेन सांपडलेल्यांक ताणें सोंसिल्ल्या कश्टां वरवीं देवान ताका पयलेंच पार केलो. देखून आतां थंडेन सांपडलेल्यांक आदार दिवंक तो शकता. देवाचें उतर हें भवन आनी भयणीनो, बरीच आपुरबायेचें वाचप हें. तुमी कितले जाणांनी ह्या वाचपाचेर हाचे पयलीं नियाळ केला म्हाका कळीत ना, पूण वडना. आतां आमी सांगाता नियाळ करूंक. हें हेब्रेव घरांक बरयल्लें पत्र आयच्या दिसाच्या, म्हळ्यार ह्या दिसांनी आमी पयल्या वाचपान नियाळ करते आसा. म्हाका हर एका दिसा ताचे वयर नियाळ करूंक जाते ना, कित्याक हांव थोड्या कामांनी बिजी आसा. फावट मेळटाना खंडीत जावन ह्या वाचपाचेर आमी नियाळ करतले. हांव हेब्रेव घरांक बरयल्लें पत्र ह्या दिसांनी, आनी ह्या पत्राचो बरयणार कोण म्हूण कळीत ना. पयले म्हणटाले सान पावलून बरयल्लें म्हूण. कोण म्हूण कळीत ना. पयले म्हणटाले सान पावलून बरयल्लें म्हूण. पूण सान पावलून बरयल्ल्या पत्रांची शैली, रीत, विशय आनी ह्या पत्राचे विशय आनी शैली विंगड आसल्यान हें पावलून बरयलें न्हय म्हणटात. आतां कोण म्हूण कळीत ना. पूण बरेच आपुरबायेच्यो संगती हांगसर ह्या पत्रांत आमकां वाचूंक मेळटात. तुमी तुमचे इतल्याक वाचून नियाळ करूंक प्रयत्न करी येता. आज पळया, एक वळ हांगसर सांगल्या. कश्टां वरवीं देवान ताका पयलेंच पार केलो. पळया, परत्यान वाचता पळया. ताणें म्हळ्यार जेजून सोंसिल्ल्या कश्टां वरवीं देवान ताका पयलेंच पार केलो. देखून आतां थंडेन सांपडलेल्यांक आदार दिवंक तो
सकता. संपडलेल्यांक आदार दिवंक तो सकता. दांताची दूख कितें म्हणून एक पोटी दांताची दूख अनुभव केल्ल्याक मात्र कळटा. न्ही एक पोटी भुरग्याक नॉर्मल रितीन जल्म दिल्ल्या आवयक मात्र कळटा. त्याच प्रमाणे हांगासर बरयणार म्हणटा की जेजूक ताच्या कश्टा वरवीं देवान पयलेंच पार्क केलो. त्या देखून आतां थंडेन पडटल्यांक तो आदार दिवंक शकता. ताका थंडी म्हळ्यार कितें म्हूण कळीत आसा आनी त्या देखून थंडेन पडटल्यांक तो आदार दिवंक शकता. भोवन आनी भयणीनो, हे देवाचें उतर आमकां कितें सांगता. जेजू मनीस जालो. जेजू कश्टलो. जेजूक थंड्यो आयल्यो. म्हाका आनी तुका कशें बेजाराय भोगता तशें. आमी क्रिस्मसाचें फेस्त संभ्रमले न्ही. देव मनीस जाल्लो मिस्तर आमी नियाळ्ळो. पूण कितल्या मापान गंभीर जावन हो विशय आमी नियाळ्ळा. देव निजाकी मनीस जालो म्हणून आमी कितल्या जाणांनी अनुभव केला. पळया कशें म्हाका आनी तुका भूक लागता की तशें जेजूकी भूक लागली. पवित्र पुस्तकांत तो खंय जेवलो, खंय ताणें ब्रेकफास्ट केली, खंय तो च्या पियलो म्हणून बरोवंक ना जावं पुरो. पूण खंडीत जावन तो मनीस जालो म्हणटना कशें म्हाका आनी तुका भूक लागता तशें ताकाय भूक लागल्या. कशें म्हाका आनी तुका पुरसाण जाता तशेंच ताकाय पुरसाण जाल्या. जेन्ना कोण ताका पाड उतर उलयलो, कोणें ताका जोर केले, कोणें ताची निंदा केली, ताकाय बेजार जाला, खंडीत जाला. कशें म्हाका आनी तुका मागण्याची गरज आसा गी तशें जेजूकी गरज आसली. त्या देखून पवित्र पुस्तकांत प्रत्येक जावन लुकाच्या वांजेलांत आमी पळयता जेजू तवळ तवळ मागणें करूंक वेता. पळय एक मात्र विशय जेजून करूंक ना. कितें म्हळ्यार ताणें पातक आदारूंक ना. पूण थाळण्यो म्हळ्यार कितें, पातकाचो परिणाम म्हळ्यार कितें म्हूण ताका कळीत आसा. पातक ताणें आदारूंक ना वय, पूण पातकाचो परिणाम हें कितें म्हूण ताका कळीत आसा. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, म्हजे कश्ट, म्हजी भूक, म्हजी ताण, म्हजी पुरासाण, म्हजी चलवणी जेजूक समजता मात्र न्ही, तो म्हाका आदार दिवंक शकता. त्या देखून हें अकरेचें वाक्य अशें आसा पळया. ताणें सोंसुल्ल्या कश्टा वरवीं देवान ताका पयलेंच पार्क केलो. देखून आतां ताळणेन सांपडल्यांक आदार दिवंक तो शकता. ताका भूक म्हळ्यार कितें म्हूण कळीत आसा, ताण म्हळ्यार कितें म्हूण कळीत आसा, कोणे एकल्यान पाड उतर उलोवचें म्हळ्यार कितें म्हूण कळीत आसा, कोणे एकल्यान तुजेर दुबाव सारचो म्हळ्यार कितें म्हूण ताका कळीत आसा. नाका जाल्लें सांगचें, बदलाम घालचो, आरोप घालचो, फुटी मारचे, नालिसाई भोगची, हें सक्कड ताका कळीत आसा. त्या देखून आतां तसले समस्ये फूड करतल्यांक तो आदार दिवंक शकता. आयचो वांजेल मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, मार्काचो वांजेल अध्याय 1 वळ 20 आनी 9 तावन 30 आनी 9. थंय जेजू सिनेगोगांतावन भायर आयलो. कालच्या दिसा जेजू सिनेगोगांत आसचो विशय आमी नियाळ्ळो. आतां सिनेगोगांतावन भायर आयल्लेच तो सिमांव आनी आंद्रेच्या घरा वेता. कित्याक थंयसर सिमांवची सासू माय तापान न्हिदल्ली. जेजून तिका बरें करतच कितें जालें, सुमेस्त पिडेस्त हांगासरशी हाडलें. सगळें शेरच घराच्या दरवट्या लागीं जमो जाल्लें. जेजून थरावळ पिडेनी कश्ट दिल्यांक गूण केलें. साबार देंवसार धांवडायले. पळय कितलें खाम मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. एक घडी जेजूक परसत ना.
जेजूक पुरसत ना, एक घडी जेजूक पुरसत ना. इतलें काम, इतली सेवा, इतलें मिसां जाल्यार कितें करता पळया, दुसऱ्या दिसा उसवाडचे आदींच जेजू उठलो आनी थंय मागणें करूंक लागलो. जेजूक रेस्ट जाय आसली की ना? दुसरो दीस ताणें लेट उठयत आसलें की ना? रातीक बरोयल्लो विशव घेवेत गेज आसलो की ना? अशेंच घडटा मुखार पळोवन आनी भयणीनो. आमच्या जिवितांत आमी पळयलें जाल्यार आमकांय पुरासान भोगता, टू मच म्हूण भोगता. म्हज्यान हें जायना, हें चड जालें अशें आमकां भोगता. आनी अशें घडटा आसतना कितें जाता की म्हळ्यार आमी अस्कत जाता. आतां चिंतया, कोणूय एकल्यान आमकां पाड उतर सांगलें जाल्यार कितें जाता? आमकां दुखता. ताणें कित्याक तशें म्हळें, हांवें तशें केलां गे, दुखता. आनी ह्या वेळार आमी कितें करता? केदळा आमी अस्कत म्हूण आसा पळया, तेन्ना सैतानाक बरें जाता. चिंतया, आतां कोणूय एकल्यान तुमकां पाड उतर सांगलें, चिंतया घराच, आनी तेन्ना कितें जाता? म्हाका दुखता. ताणें तशें म्हळें न्ही, तशें म्हणूंक नज आसलें, हांवें कित्याक अशें केलां, हांवें केलां गे तशें काय, ताणें कित्याक म्हाका म्हळें, वैगी बेजार जाता. आतां बेस्ट काम कितें गे म्हळ्यार ह्या वेळार मागण्यांत जेजूचो आदार मागचो. जेजून तेंच केलें. आयच्या वांजेलान आमी समजून घेतलेल्या प्रमाणे केन्ना ताका अस्कतकाय जाली, केन्ना ताका पुरासाण जाली, तो मागण्यांत देवाचो आदार सोदता. पूण आमी कितें करता गे म्हळ्यार आमी अस्कत जाल्ल्या वेळार तिन्स चिंतना, आनी तेन्ना ह्या वायट चिंतनांक वा अस्कत चिंतनांक सैतान कितें करता? उदक ओतता, सारें घालता आनी तें चिंताप बोळ जायशें करता. पण कालच्या नियाळांत हांवें तुमकां सांगलें सैतान कशें आमच्या जिवितांत काम करता गे म्हूण. येना जावंक पुरो, आमी सैतान लागले बरी एक्ट करना जावंक पुरो, पूण क्षुल्लक संगतींनी साद्या रितीन सैतान कशें आमच्या भितर रिगता आनी कशें आमकां ताचे हातेर जावन वापरता म्हूण काल हांवें सांगलें. तोच विशयी आज हांगासर मुखारून वेता. पळया, हे तुमकां तुमच्या जिवितांत अनुभव जाला आसतलें. केन्ना आमी अस्कत आसा तेन्ना आमी आनीकय अस्कत जाता. कित्याक सैतान त्या अस्कत चिंतनाक, त्या नेगेटिव्ह चिंतनाक उदक वतून सारें घाल. तुका विराराय जाल्या मो वय, ती विराराय तूं दुसऱ्यांचेर काड. तुका घोवाचेर राग आयला मो, तो राग तुका घोवाचेर काडूंक जायना, त्या देखून भुरग्यांचेर काड वा शेजाऱ्यांचेर काड. ताणें तुजेर दुबाव उसारलो मो, तुका बेजार जालें मो, ओके, ताका गाळी येड, ताका शिराप घाल. म्हणना तशें करियेत. तशें केल्ल्यान कांय वायट ना, तशें करियेत, तें नॉर्मल. आनी बदलाम घाला मो, तुका त्या वरवीं दूख जाल्या मो, ओके, तूं तांचे विशयीन खबरो करियेत, प्रॉब्लेम ना. पण ह्या सैतानान अशेंच जेजूकी केल्लें. कशें आमकां तो सांगता की तशेंच जेजूकी सांगलें ताणें. तुका भूक लागल्या मो, तुका अस्कत काय जाता मो, जोर भूक लागल्या मो, धर हे फातर आसले उंडे करून काका वेद. कितें तुका भूक लागल्या न्ही, तुका भूक लागल्या न्ही, भूक लागनातल्या वेळार तूं काही नाही न्ही, भूक लागल्या जाल्यार काही जेच न्ही गे, ते नॉर्मल न्ही गे, त्या देखून धर फातर आसचे उंडे करून का. तुका ताणें
बेस्ट तुका ताणें बेश्टें उलयलो तो बेश्टें तुजेर दुबाव केल्लो मो तुवें कांय तशें करूं नाय मो जाल्यारय तो तुजेर दुबावता मो धर ताका गाळयेट वा ताका कांय तरी अन्याय करये कितें म्हळ्यार ताणें न्ही तुजेर दुबाव उसरलेलो ताका पाटी उलय ताका गाळी दी ताका शिराप दी सैतानान आमकां धाडच्यो ताळण्यो जावन आसात सैतानान आमकां दिवचें प्रचोदन जावन आसा पण आमच्या अस्कत संगतीचेर आमच्या अस्कत घडयांचेर कशें सैतान प्रभाव घालता आनी एक पोटी आमी ताका सई म्हळें जाल्यार मागीर जालें पळय तुमी चिंत्या गडाय पात्राक हांव वचोंक ना पूण गेल्ल्यांनी सांगलें आयकलां बेळतांगडी तशीं वेतना व्हडलो एकलो सोडोवंक जाता वयर सोडून थंय रावोंक जाता आमचे थोडे ब्रदर्स एक फावटी वचून थंय एक रात रावल्ले पिकनीक केल्लें तांणी आनी दुसरे दिसा उठून आयिल्ले उठून थंयसर वेता आसतना सडनी सोडोंक आसा मेटां सोडोंक आसा चिंत्या तुमी वयर सोडून वेता आसतना गडाय पातोर नाका दुसरो खंयचो एक पर्वतूच घेया हिमालया वा दुसरो खंयचोय गुडो जाय जाल्यार घेया वा थोड्या व्हडलेच्या घरांनी वेता आसतना थोडे फावटी गुडे दोंगर सोडोंक आसात न्ही गी आतां चिंत्या तशें चडटना खंयसर एक मेट सुकलें जाल्यार वयर तावन तूं सकलामचो निसरून वेताय कितलो गाय जाता एक मेट सुकल्यार पुरो सगळें जें कितें वयर तूं चडलाय पळय थंय तावन तूं त्या फातराच्या त्या दोंगराच्या मुळाक तूं येताय मोदें कांय धरूंक मेळ्ळें जाल्यार जालें ना जाल्यार पाडचें तशेंच म्हाका नेगेटीव चिंतना घालता पळया केन्ना तो आमकां थळटा पळया त्या वेळा एक पोटी आमी ताका सई तुजें उतर हांव मांडटा म्हूण सांगलें जाल्यार जालें जस्ट ताणें कानाक शिमटी घाल्ली मागीर ताची शिमटी आमच्या कुडी भितर रिगता तेंच काल हांवें तुमकां सांगलें पळया सैतानाचेर जैत उर जाल्यार फस्ट जेजून सांगलें आयका सैतानान सांगलें न्ही जेजून सांगल्याक सई घाला सैतानान सांगल्याक न्ही तेंच आज हांव हांगा सांगता की जर जे सैतानान सांगल्या एक तें येदोळ आमी बरी जिणी जियेल्ली हांव जे कितें येदोळ आमी त्याग सॅक्रिफायस केल्लो जे कितें आमी येदोळ सांतीपणाची जिणी जियेल्ली भोगसनाचो स्पिरीट आमचें थंय आसलो सुस्निकाय आमचें थंय आसली सकड गेलें वाड्याक गेलें म्हणटात पळया तशें आयच्या वाचपांत स्पश्ट सांगलां ताणें बरयलां जेजू देवदूतांक आदार दिवंक म्हूण येवंक ना जायते फुडें आमी म्हणटा तो देव न्ही ताका जालें आमच्यान जायना म्हूण ताका जायते फुडें आमी म्हणटा तो देव न्ही ताका जालें आमच्यान जायना म्हूण ताका ते कश्ट सोसूंक जाले आमच्यान ते जायनात म्हूण पण हांगासर स्पश्ट सांगता की बरयणार जेजू देवदूतांक आदार दिवंक आयिल्लो न्ही बघार आयिल्लो तो अब्रामाक आदार दिवंक त्या देखून सगळ्यान ताणें आपल्या भावा बरी भयणी बरी जावची गरज पडली जर ताणें अब्रामाचे संततीचे म्हळ्यार मनशाकुळाक आदार दिजे जाल्यार मनशाकुळ कितें म्हण ताणें अनुभव करीचे कश्ट कितें म्हणटा का समजोजे बेचाराय कितें म्हणटा का समजोजे बेचाराय कितें म्हणटा का कळीत आसजे सोलवणी म्हळ्यार कितें म्हणटा का कळीत आसजे नालिसाई भोगची म्हळ्यार कितें म्हणटा का कळीत आसजे नंतर कशें ताणें आदार दिवचो जर म्हाका दांत दुखी विशयांक दांत दूख आयिल्ले वेळार कशें कितें म्हण हांवें सांगचें जाल्यार एकच हांवेंच ती पयलें दांता दूख अनुभव करचे आसचे नंतर हांवें कांय बूक वाचून घे हेरांत हांव समजून आसचे पूण बूक वाचून हेरांत हांव समजून घेतली जाणवायच्या की हांवेंच म्हजो स्वंत अनुभव वांटून घेवचे कितल्या की बरें आनी परिणाम म्हजो स्वंत अनुभव वांटून घेवचे कितल्या की बरें आनी परिणामकारी न्ही तशेंच जेजू आयिल्लो देवदूतांक आदार दिवंक न्ही सांता भक्तांक आदार दिवंक न्ही भाग्यवंतांक आदार दिवंक नायिल्लो न्ही बगार म्हाका आनी तुका
कित्याक आमी अब्रामाचे संततीचे आमी अस्कत काय भोगताव असल्या मनशांक तो आदार दिवंक आयिल्लो. तारी करून म्हाका भोव न्ही भयणो, जे कितें आज तुका भोगता, जावं पुरो पिडा, जावं पुरो नासमाधान, जावं पुरो मोतीची पिडा, जावं पुरो आत्म्याची पिडा, जावं पुरो कुडीची पिडा, जावं पुरो तुजें जाल्लें म्हणटा, जावं पुरो तुका कोणें पातयेना, जावं पुरो तुका कोणें विश्वासघात केला, जावं पुरो तुजेर कोणें अपराध केला, हें सगळें जेजू कळीत आसा. कित्याक जेजूचेर तशेंच केलां. आनी जेजू संपूर्ण मनशा बरी जालो देखून जे कितें आज तुका भोगता पळया तें ताकाय भोगलां. आनी जे कितें तूं भोगताय पळया, तूं कशें भोगताय, कित्याक भोगताय म्हण ताकाय कळीत आसा. आमचे गतीन तो आमचे लागीं संबंध आसा करून, आनी त्या वरवीं आमी ताचे लागीं संबंध दवरूंक सुलाभ जाता. तरी करून म्हाका भोव न्ही भयणो, केन्ना तुका पुरासाण भोगता, केन्ना तुका बेजाराय भोगता, केन्ना तुका एकसुरपण दोसता, केन्ना तुका भूक लागता, केन्ना तुका ताण लागता, केन्ना तुका दुख्ख येयल्लो अनुभव जाता. उडास दवर, जेजूक ह्या विशयांत कळीत आसा. आनी जेजूनी तो अनुभव केलो आनी जेजून कितें केलें तेन्ना तो बापा सरशी गेलो. सैतानान ताका येवन दोसच्या की पयलें तो बापा सरशी गेलो. मागण्यांत ताणें वेळ करसिलो. आतां मागण्यांत तो वेळ करसिलो म्हणटाना चिंत्या घरांत येयल्लें उलोवणें जालें. उलोवणें जाल्ल्या वेळार दोगांय उलयलीं घोव बायलां. आतां कितें जाता, दोगांनी उलोवणें जाताना तें सड जाता. घरा भितर उलयल्लें मागीर गांवच्यांक आयकता. आतां कितें करयेत गालट सूर जावच्याच संदर्भार एकल्यान वोगेच रावयेत. वोगेच रावन कितें करचें, त्या मनशाक जाप दिवच्या की तूं जेजू लागीं उलय. जेजू, हळे हो मनीस म्हाका बेश्टें गाळी येडते आसा, अशें करता, म्हाका तशें करता. जेजू, हें सगळें हांव तुका समर्पितां. म्हाका सोंसणीकाय दी, म्हाका बोळ दी, ताच्या मोतीक उजवाड दी. इतलें मागल्यार पुरो. तेन्ना तो मनीस आपापींच ओगो रावता. बोव मारतलो, मारून दी, कितलो वेळ मारतलो, ताळो सुकताना ओगेच जातलो. पूण तुमी दोगांनी उलयलें जाल्यार दोगांचो ताळो सुकता आनी दोगांचे सैराण सुकता. आतां कोणाचें सुकलां, एकल्या उजो फुंकून सासल्यार कितें जाता, उजो जोरान पेट्टा. पूण फुंकचेर रावयलें जाल्यार उजो पालू वता. तशेंच जेजू केन्ना आपणाची सकत उणी जाली, केन्ना ताका पुरासाण भोगली, केन्ना ताका दूख भोगलें, केन्ना ताका एकसुरपण पुरासाण भोगली, केन्ना ताका दूख भोगलें, केन्ना ताका एकसुरपण भोगलें, तो सीदा बापा सरशी गेलो मागण्यान. भावानी भयणी, मागण्यांत आमी जेजू सुसंगात सोदलो जाल्यार खंयचीय बेजाराय जावं दी, खंयचीय दूख जावं दी, खंयचीय पिडा जावं दी, खंयचीय सलवणी जावं दी, तें जेजूच्या दृश्टेन पळोवंक आमकां साध्य जातलें. मात्र न्ही, जेजूय आमचे सांगता त्या अस्कत घडयेन आमचे संगी आसतलो. उडास दवरात, जेजू देवदूतांक आदार दिवंक आयिल्लो न्ही, बगार जेजू म्हाका आनी तुका आदार. उडास दवर. परत्यान म्हणटा, जेजू देवदूतांक आदार दिवंक येवंक ना, बगार आयिल्लो अब्रामाचे संततेच्यांक आदार दिवंक. एक सत आमच्या जिवितांत सदांच आमी उगडासाक दवरच्याक आदार जावन आयची कीर्तन आमी मागया. श्लोक. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदां काळ उगडास आसा.
आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांच काळ उगडास आसा. हांव हरसिया, परजामोदें ताची विचित्र कार्यां परगट करा. ताका तुमी गितां गाया, ताची होगलीक गाया, सर्व ताची महत् कार्यां वर्णया. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांच काळ उगडास आसा. ताच्या पवित्र नांवाक अभिमान भोगा. सर्वेस्पर आसूं आनी ताच्या पदवेचो आसरो घेया. दीस रात ताचे मुखामूळ सोदीत रावा. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांच काळ उगडास आसा. सर्वेस्परान केल्ल्या असर्या विस्मिताचो उगडास काडा. ताणें उसारलेले न्याय निर्णय तुमचे मोतीक हाडा. तुमी न्याय निर्णय तुमचे मोतीक हाडा. तुमी जावन आसात ताच्या सेवका अब्राहमाची संतत, ताणें विंचून काडलेल्या जाकोबाची भुरगीं. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांच काळ उगडास आसा. ताणें केल्ले बसावणेचो 1000 पिळग्या पर्यंत, ताणें केल्ल्या सल्ल्याचो सदांच काळ ताका उगडास आसा. ताणें अब्राहमासोवें केल्लें करार इसाकाक सोपोत दिवन दिल्ली भास तिस्स ती. आपल्या कराराचो सर्वेस्पराक सदांच काळ उगडास आसा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी सदांच काळ उगडास आसा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे बाळूक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो बिकर्णकटे मंगळूर हांगासर वार्षिक फेस्ताक तयाराय जावन आज नोवेनाचो 11सो दीस आनी आयचो विशय आसा तुमचो संतोष भरपूर जावन. धार्मिकां पासोत मागचो दीस जावन आसा. हरशीं जी बरी 9 मिसां आसात. सकाळीं 6 वरार, सकाळीं 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार, दनपाराच्या 1 वरार ही सकड मिसां कोंकणींत. संजेच्या 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी, 7:30 वरार कन्नडा भाशेन. तुमकां मोगाचे आपोवणे देव मंदिराक बाळूक जेजूच्या पुणशेत. तशेंच ही मिसां कार्मेल किरण यूट्यूब चॅनलाचेर लायव्ह येतात. कार्मेल किरण यूट्यूब चॅनलाचेर लायव्ह येतात. थंयसर तुमी पळोवं येता. पळोवचें म्हळ्यार मिसांत भाग घेवं येता आत्मीक रितीन. तशेंच त्या दिसाय ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आसलेले बरीच मिसांची बलिदानां आसतली. आज जे कोण जल्म दिवस संभ्रमतात तांचो सोमेस्तांचो आमी उडास काडटा. प्रत्येक जावन मेलिटा साशा सल्डाना उडपितावन सिल्वर जुबिली आज उडपितावन सिल्वर जुबिली आज ते संभ्रमता. तशेंच बेनेडिक्ट डिकॉस्टा सांतोस कुवेतावन, शालोना पिंटो बेल्लूरू मंगळूर तावन, जॉयस आरोजा बजपेतावन जल्म दिवस आचरण करतात. तुमकां समेस्तांक जल्म दिसाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. सांगताच देवदीन मार्सेल पिरेरा उपिनंगडी तावन, लिल्ली डिसोजा कुलशेखर मंगळूर तावन, तेरेसा बुकेल्लो शांबूर मंगळूर तावन, आग्नेलो गोम्स बँड्रा मुंबय तावन देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फोव करनी म्हणून आपणे जावन आसा. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागतां. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229. परत्यान सांगता 9481263229. जे कोण 3229 जे कोणी बायबल डायरी येदोळ घेवंक ना तुमी पुणशेताक येता आसतना घेवं येता. तशेंच जे कोणाक पयस आसच्यांक पोस्टर जाय तुमचो सगळो एड्रेस म्हाका व्हॉट्सअप करा. खंयची डायरी खंयच्या भाशेची जाय म्हूण सांगा. आमचे लागीं कोंकणी, इंग्लीश आनी कन्नडा भाशेंत आसा. कितले कॉपी जाय म्हूण सांगा. ते पोस्टर तुमच्या घरा बागलार डायरी धाडटा. म्हजे नंबर आसा 9481263229.